नमस्कार. आमच्या बरोबर आता असा गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे चेअरमन आणि सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार श्री केदार सर. सर तुमकां येवकार. टुरिझम GTDC जे आसा फाटल्या कितल्याशाच वर्सांनी एक वेगळ्या पद्धतीन प्रोग्रेस करता आणि शिगमोत्सवाचे स्वरूप जे पयलीं आशिल्ले जशें आमी सरा कडेन सुद्दां उलयले, आतां शिगमोत्सवाचे लोकेशन्सूय वाडल्या, उत्साहय वाडला आणि प्रत्येक लोकेशनाचेर तितलोच पार्टिसिपेशन आमकां पळोवपाक मेळटा. हितून GTDCची कितें भुमिका आशिल्ली? GTDC मी आता सांगला की आम्ही शिगमो उत्सव जो आसा तो वाडयला, जे गांवांनी शहरांनी हो पावपाची गरज आसा. शिगमो म्हणजे कितें? शिगमो म्हणजे आमची परंपरा, आमची संस्कृती आणि आमच्या फाटल्यान तुमकां दिसता आसतले तरणाटे जे आसा हे आमच्या परंपरा, आमच्या संस्कृती कडेन चिकटून रावचे. सो हेका लागून शिगमो जेन्ना वर्सान वर्स जाता तेन्ना हांव सांगता तशें आमचे देव देवतांचे पराक्रम, आमचे जे फ्लोट जे करतात ते फ्लोटाच्या माध्यमांतल्यान ते जिवीत करतात आणि आमची संस्कृती राखपाक लागून एक व्हडलें कार्य हे शिगमोत्सव म्हणटा पळय तो, आनी तो आमकां वाडयता तेन्ना आमी चड लोकां कडेन पावता, चड तरणाटे हितून पार्टिसिपेट करता आणि आमचो हेतूच तो आसा की फुडल्या जनरेशना कडेन आमची संस्कृती जपून कशी व्हरपाची पयली. आनी म्हाका दिसता तें काम GTDC आनी टुरिझम डिपार्टमेंट करीत आयिल्लें आसा. खूप लोक तुम्ही सर पळयले आसतले सोशल मिडियाचेर सध्या अशें म्हणटा की शिगम्याचें कमर्शियलायझेशन केला, शिगम्याक तुमी रस्त्यार हाडला आणि खूप कितें गजाली उलयता आसतले. पूण आतां जर तुमी पळयशात खूप युवकांचें पार्टिसिपेशन कमी जाना, वयल्यान वाडटा. अशे कमेंट जेन्ना येता तांकां तुमी कितें उत्तर दिवपाक सर? म्हाका दिसता जेन्ना चड कडेन शिगमो जाता, सुबेज कडेन शिगमो जाता ही बरी गजाल अशें म्हाका दिसता. गांवांनी जो शिगमो जाता वो गांवांनी चालूच आसता. पूण तेच्या भायर शहरान जावं नवे नवे जाग्यांनी जेन्ना शिगमो जाता तेन्ना म्हाका दिसता आनीक चड तरणाट्यांक आमी आमच्या संस्कृती कडेन आकर्शीत करता. आनी म्हाका दिसता बरी गजाल की GTDC आनी टुरिझम डिपार्टमेंट म्हणून पयलीं जाताले तेच्याकून आतां वेन्यू वाडयल्ले आसा आनी शिगमोत्सव चड कडेन जाता आनी चड लोकांक पळोवपाक मेळटा. म्हाका दिसता ही बरी गजाल. बिकॉज नेगेटिविटी आसता पळय ती नेगेटिविटी कोणूय उलोव जावं कितेंय करूं, पूण म्हाका दिसता लोक हितून खूश आसा, सगळे तरणाटे हितून खूश आसा आनी तुमी फाटल्यान जर पळयत जाल्यार तांच्या भितरलो उत्साह तुमकां दिश्टी पडटलो. आणि सर आनी एक तुमकां एक शेवटचो प्रश्न विचारता. फाटले इतले दीस आतां कार्यक्रम चालू आसा, फुडें सुद्दां आनी 4 दीस बरो कार्यक्रम आसतलो. मांद्र्या मतदारसंघात सुद्दां 3 दिसांचो कार्यक्रम आसा. तितून फॉरेन टुरिस्ट सुद्दां जे आसा ते आपूण क्युरियोसिटीन येवन हो शिगमो पळयता, बसता, फ्लोट्स पळयता, ही तोखणाय करता किंवा रमटामे आसता तेजे वाजप आसा ते पळयता. तर टुरिझम आणि आमची पारंपारिकता हेचो मेळ जो घातला त्याच्या बद्दल तुम्ही कितें कमेंट करतले? कितें जाता फॉरेन टुरिस्ट जेन्ना आसा आनी गोंया भायले सुद्दां टुरिस्ट आसूं तांकां गोंया कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोण तांचो दुसरो आसा. तांकां गोंया म्हणल्यार फक्त सी, सँड आनी सी म्हणून अशें तांकां दिसता. सो ताका लागून शिगमो जेन्ना आमी प्रस्तूत करता लोकांच्या मदीं तेन्ना म्हाका दिसता गोंयचो कल्चर कितलो रीच, गोंयची संस्कृताय कितली रीच ही शिगम्याच्या माध्यमांतल्यान आमच्या गोवन टुरिस्टांक, आमच्या नॅशनल टुरिस्टांकूय कळटा आनी फॉरेन टुरिस्टांकूय कळटा की आमची कितली रीच आमची संस्कृताय आसा, कितलो रीच आमचो कल्चर आसा. आनी म्हाका दिसता जेन्ना मांद्रे आनी ते सायडीन वता आनी कोस्टल एरियेक सुबेज फॉरेन टुरिस्ट आसता तेन्ना आमचो शोकेस करपाक मेळटा आमची संस्कृताय कितें आसा पळय लोकांच्या मदीं, फॉरेन टुरिस्टां मदीं. म्हणजे ते बरे यादी घेवन गोंयच्यान आनी भारतांच्यान परते वचून थंय आमच्या भारता बद्दल एक पॉझिटिव्हिटी क्रिएट करपाचें काम म्हाका दिसता करता. ताका लागून अशे बिचांचेर बीन शिगमो जावपाची हेजी म्हाका दिसता खूब गरजेची गजाल आनी जायत आसा. तुमचो मोलादीक आमकां वेळ दिल्या बद्दल सर धन्यवाद. आणि अशेंच कार्य तुमच्या कडल्यान फुडें जायत रावचे अशी मागणी करता आणि देव बरें करूं म्हणटा. The voice for Goy.